of society employee union. हांव सांगूंक सोदता कितें की सडनली एबसेंट मारप विदावट इंटिमेशन, कोणाक भुरग्यांक सांगिनासतना, म्हटल्यार आमचो एक अपमान कसो जाता. आनी लेबर एक्ट प्रमाण, हय, एज पर आमचे लेबर एक्टा प्रमाण अशें एबसेंट मार्क करप म्हणल्यार आमी ब्रेक इन सर्वीस अशें म्हणपाक जाता. आनी ही आमची एक अपमान, म्हणजे आमकां लीव आसा. फाल्यां एबसेंट मारलो जाल्यार आमकां लीव दिवपाक जाताली, पूण तांबडे पेनान एबसेंट मारप हें आमचो एक अपमान जाल्लो आसा. आनी इंटिमेशन केल्लें जाल्यार आमी येवपाचें आनी बाबा कितें जालां जाल्यार डिस्कस करपाचें, पूण इंटिमेशन करुना आमकां की फाल्यां यो तुमी म्हणून. कित्याक शेनवार ऑलरेडी गव्हर्मेंट सर्वंटांक सुटी आसता आनी तो टायमिंगूच असो तेंचो 9:30 ते 5:45 पर्यंत आसता. सो आमी नकळो तें कित्या खातीर हेणी केलां, हॅरसमेंट म्हणून केलां काय कितें तें आमकां खबर ना. एई म्हणटा, नेमा प्रमाण सप्तकाचे 6 दीस कामाचे, त्या खातीर वेगळी नोटीस काडपाची गरज ना. हय, तांकां आमी पयलीं इंटिमेशन दिलें. आमच्या सब डिविजन आसा ते 6 day week, 5 day week न्ही. तांकां सांगल्यार ऑलरेडी तुमी जानेवारीच्यान तरी एटलिस्ट 6 डे वीक तुमी पाळात म्हणून. पूण तरी पण सांगून ते आयकना. तांकां ऑलरेडी सर्कुलर आसा की तो सब डिविजन 6 डे वीक. ते स्वता सगळे एबसेंट मार्क आसतले. हय, ते कोण येवनातल्या पण एबसेंट घेवन तसो सर्कुलर आसा, सर्कुलर आसा, नोटिफिकेशन आसा की सॅटर्डेचे तांकां कामार येवचें पडटा. हय हय, 6 डे वीक म्हणून ऑलरेडी आसा. हेज्या फाटले ते येवनाशिल्ले, पूण तांकां आनी इंटिमेशन दिल्लें. तरी पूण तांकां सांगलें एटलिस्ट बाबा तुमी न्यू इयराचें तरी स्टार्ट करात म्हणून. पूण तरी पूण ते सांगून ते मागीर ते डिजोबे करपाक लागले. सो हेज्या पयलीं तुमी तांकां वॉर्निंग दिल्लें? हय हय, आनी तेन्ना पयलीं तांकां इवन विजिलन्स सुद्दां आयिल्ले, तेंचे हें केल्लें नोव्हेंबराक. तेजे नंतर हांवें तांकां परत इंटिमेशन दिल्लें आनी डिसेंबरान तांकां परत सांगलां तुमी बाबा 6 डे वीक पाळात म्हणून. प्रुडंटा खातीर तुकाराम मराठे.